ते म्हणजे हो भीतीचे वातावरण जे निर्माण झाले असं रेजिडेंटच्या बद्दल ॲज अ दक्षता घेवपा खातीर सगळ्या रेजिडेंट्स फुडें सरले आसा आणि म्हाका दिसता प्रत्येकाने आता जे कॅमेरेज आसा ते प्रत्येकाचे आपापल्या पद्दतीन ते घालतले कित्याक तेतून ट्रेसिंग करप मातशें इजी पडटलें अशें म्हणून तर प्रत्येकाने फुडाकार घेतलेलो आसा आणि त्याशिवाय प्रत्येकाच्या घराघरांनी जी कोण मेड्स कामाक आसा आणि जे टेनंट्स बीन आसा थंयसरले तेचें व्हेरिफिकेशन करपा खातीर म्हाका दिसता पोलीस आणि सगळ्यांच्या मदतीन तेचेर नियंत्रण दवरप तितकेच म्हत्वाचें आसा त्या मुद्द्याचेर हो विशय आमी उलयल्लो आसा खुबशे थंयसर फेरीवेले भायले जे येतात वेंडर्स तेंचेर कंट्रोलाचे खातीर म्हापसा म्युनिसिपालिटी कडेन आमचे उलोवप जाल्लें आसा की तेंचेर थंयसर इन्स्पेक्शन दवरून किंवा रेग्युलर ड्रायव्ह करून अशा अननोन व्यक्तींचेर तेंचेर नियंत्रण दवरून थंयसर तेंचेर नियंत्रण दवरपाचें आनी हितूनसून आमकां मदत करपाक तांकां आमी एप्रोच केल्लें आसा आनी त्या शिवाय सगळ्या रेजिडेंटांनी आतां फुडाकार घेतलेलो आसा की आमच्या वाटेन जें कितें करूं येता जशें CC कॅमेरा आमी म्हटलां तशें आमी पुटअप करतले आनी थ्रू म्हापसा पुलीस स्टेशन तेंच्यांनी आमकां बऱ्या भशेन आमकां साथ दिता म्हणून सांगलेलें आसा तेंचे हितून तुमचें विजिलूच रावप तितकेच म्हत्वाचें आसा जी हानी जाल्ली आसा परत जावची न्हू आनी हेची प्रिकॉशन म्हणून सगळ्यांची काळजी घेवप तितकेच म्हत्वाचें आसा असो विचार करून पावल केल्लेले आसा तेंच्या त्यांच्यामध्ये एक भीतीचें वातावरण जे निर्माण जाल्लें आसा पळय कित्याक सगळे यंग जनरेशन जे आसा पळय ते भायर कामाक गेल्ले आसता आनी घरांत जेन्ना सिनियर सिटीजन्स आसतात थंयसर दिसा ढवळ्या सुद्दां कितेंय जावंक शकता आनी हे भीतीचें वातावरण जें आसा पळय ते जेन्ना CCTV कॅमेराज जेन्ना इन्स्टॉल करतले किंवा गस्त जेन्ना आसतली पुलिसांची तेन्नाच हें वातावरण भीतीचें वातावरण कमी जालें आनी तें करप खूब गरजेचें आसा पुलिसचो रोल तेंचो सांगण्यात आसा की आपले रॉबर्ट किंवा आपले बीट पार्टी भोंवतात म्हणून पण आमी कितें जाय तें आमी इन्सिस्ट कित्याक केलें कारण थोड्यो गोश्टी मॅडमीन सांगला त्या प्रमाणे लेडीज जी घरान आसतात तेंचो फियर सायकोसीस वाडलेलो आसा घरा कडेन तांकां दिसता की आरे फाल्यां काल थंय जालें आयज आपल्याक जाय काय कितें हो सगळो भंय आसा पळय तो मनशाक काबार करता त्यामुळे आमी सगळ्यांनी आतां जे कितें मागणी केल्या पळय DYSP सरा कडेन ते इतलेंच की एटलिस्ट हे CCTVचे जे करता आमी तितून आमकां एक एक्सक्लुजीव बूथ ऑब्जर्वेशन बूथ दिलो जाल्यार एक खंय तरी सेफ्टी कोण तरी आमचेर लक्ष आसा आपल्या एरियाचेर लक्ष आसा अशें दिसता हो विशय आयज आमी गणेशपुरी रेजिडेंट सोसायटीचे कमिटी मेंबर्स आनी आमची मॅडम कावन्सिलर कुचेकर मॅडम आमी सगळे जाण DYSPच्या ऑफिसान DSP साहेबांक मेळपाक आयले आमी सजेस्ट केला आनी आमचें इंटेन्शनूय आमी दाखयलां की आमी थोडे कॅमेरा IP कॅमेराज आमच्या रेजिडेंट्साच्या मार्फत डोनेट करून हावजींग बोर्डान इन्स्टॉल करता ताका एक ऑब्जर्वेशन पोस्ट लागतलो तो एक आमची एक आमीच बांदलेली हे केल्लेली आसली एक बस स्टॉप म्हणून आमी रेजिडेंटांनीच बांदलेली आसली ती बस स्टॉप पोस्ट आसा तो खाली आसा अनयुज्ड आसा तो आमी कन्वर्ट करून ऑब्जर्वेशन पोस्ट करता हें आमी DYSP सराक सांगलां आमी जाय ते जर ताका जर कितें परमिशन आसत जाल्यार आमी म्युनिसिपालिटी कडल्यान मागोवन घेतलें आनी सिन्स आमीच केल्लेलें आसा रेजिडेंटां खातीर आसा एटलिस्ट टेम्पररी आसा आनी म्हाका दिसना आमकां कोण ऑब्जेक्शन हाडटले कशें पण आमी तरी म्युनिसिपालिटी कडल्यान परमिशन घेवन तो ऑब्जर्वेशन पोस्ट करप आनी पुलिशीचे कोण ना कोण रिप्रेझेंटेटीव कोण ना कोण एक तेंचो कॉन्स्टेबल थंय जर रेग्युलरली बसात ऑब्जर्वेशन पोस्टाचेर जाल्यार खुबसो फरक पडूंक शकता कारण खंय कितें मुवमेंट आसा जाल्यार कळूंक शकता इट कांट बी 100% म्हटल्यार एटलिस्ट एक फियर सायकोसीस मेंटेन करपाक क्रायम करणाऱ्याचे सक्सेसफूल एक आमी सांगलें हो विशय कसो तांचो प्रॉब्लम जालो प्रॉब्लम जाली आमकां सगळ्यांक एक फियर सायकोसीस सगळे कडेन जालेलो आतां एक गजाल पयली म्हापशाच्या तुमच्या ज्युरिडिक्शनान एक ब्रँडींग कितें जाता की आमी हावजींग बोर्ड गणेशपुरी म्हणजे सगळे
एलिट लोक थंयसर रावतात आनी आमचे कडेन 4-4 गाडयो आसा आनी ऑटोमॅटिकली कालचो जो विशय जालो पळय पयशे ना म्हणून ताका मारपाक लागली म्हणजे आय एम नॉट इलॅबरेटिंग इन द डेप्थ ऑफ म्हणल्यार ही जी फियर सायकोलॉजी आमी व्हडले घर बांदून पाप केले काय कितें अशे बी विशय जाता आपापले म्हणून आमी मिटींग घेतली देवळान आनी सगळी लेडीज स्पेशली सामकी भिवन आसा सो तेंचे म्हणणें कितें आमकां बाकीचें कांय ना गव्हर्मेंट आनी कितें करात ते आमी जाय पयशे काडून सेक्युरिटी घालता CCTV घालता अशे विशय येवपाक लागले एकदां हे आवट ऑफ फियर उलोवन वतात म्हणल्यार तशें सगळें आमच्या हातीन ना आमचो हावजींग बोर्डाचो एक प्रॉब्लम कितें आसा शिवलच्यान रोड आमकां मत्सूनसून बायसेक्ट करता त्यामुळे कॉलनी 2 भागांत उरता रोड वयल्यान मोडचे सगळ्यो गाडयो हांगासून येतात हे तुमकां खबर आसा आसगांवासून शॉर्टकट म्हणून परत प्लस आमची स्पेसिफीक एरिया आसा पळय हाचे कडेन इटानगर फाटली थंय खुबशे भाडेकरू म्हणून लेबर क्लास बी रावता आमकां कांयच कळना थंय कित्याक तर आमी थोडे कॅमेरा आमी आमचे मार्फत घालूंक शकतात आनी ते घालतना आमकां विशय आमच्या भितर येयलो की समज जर आमी घातलो बसून जाल्यार कोण मॉनिटर करतलो वेदर वी वील पुट अप अ सेक्युरिटी म्हणजे ते सेक्युरिटी मागीर फाल्यां परत तेच बोर्डार घालपाक लागले काय कितें सो आमी आमच्या विचारान एक आयडेंटिफाय केलो की एक आमचे कडेन बस स्टँड पयलींचो आमीच बांदलेलो आसलो हावजींग बोर्डान स्टँड आनी कॉन्क्रिटान बांदलेलो आसलो आनी स्पॉन्सर्ड आमी सगळ्यांनी केलो आतां तो अनयूज आसा कारण आमचे कडेन थंयसर सिटी बस पसून थंयसर ना आनी थंयसर कांय येयना आमी तो RCC असल्या कारणान आमी तो जर बरो एनक्लोजर करून एक पुलीस बूथ म्हणून एक आउटपोस्ट हो शब्द चुकोवन काडलो म्हटलें आमचे पुलीस बूथ म्हणून केलो आनी थंयसर आमी स्क्रीन दवरून थोडें मॉनिटरींग जशें जशें एड जाता IP-चेर म्हणजे इंटरनेटा वयल्यान डायरेक्टली स्क्रीन मेळटली आमचे पर्सनलू आसतले पण थंयसर कोण तरी एक पळयता असो एक फियर सायकोसीस जावंक जाय